घरा कडेन वयताले पांय म्हाजे दोनूय यादी मोठी जाले आनी सांगुलपो लागली पांय सामके. आमी पयलो हांगसर कपडे धुयतालीं, कुल्ल्यो पासून खातालीं, कितें नुस्तीं पासून खातालीं व्हाळांतली व्हरोन. उदक ह्या झाडां बिडां वापरतालीं. आतां पयरची खबर उदकांतल्यान गेली त्या वाटेन न्हू, घरा वचून पांय दोनूय यादी मोठी जाली म्हाजे. आतां हांव येयना, वयल्यान सरोन येता, हे वाटेच्यान येयना आतां. वास येता, वास मारता, वास येता, खूब जाल्या. आनी हे सगळी उदक येता ते वेस्ट येता ते म्हाका अशें करून म्हणल्यार म्हगे लोकांक कांय वायट जावपा नाका. बेगेच्या बेगे एम्ब्युलन्स सीएमान पासून येवन लोकां सेफ करपाचें, कित्याक ऑलरेडी नुस्तीं सगळीं काबार जालां. लोकांक अशें करून कांय जायना जावपा, बेगीच्या बेगी करपाचें सगळें. आनी सेक्रेटरी सांगून पंचायती कितें करपा जाय तें सगळीं करपा रेडी आसता आमी. आनी मैंने सगळ्यांक सांगलें की 7 दिसांनी पयल्या उपरांत जी काय एक्शन घेवची आसा ती हांव पंचायत घेवपाक रेडी आसा. आनी म्हाज्या लोकांचो जो कितें प्रश्न आसा तो हांव मिटोवपाक रेडी आसा. सो आमकां तें सजमना की तें सिवेज ओ तें कंपनींसान खुंयसान येता जाल्यार. सो आतां कितें जालां, सरान आतां स्टेप्स घेतला आनी पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक लेटर करून तें इन्स्पेक्शन करून गेला. पूण ते रिपोर्ट येता म्हणल्यार हांगा जो वास येता आनी जी आतां नुस्त्या बी ती मरून गेला न्हू, ती प्रॉब्लम आसा. सो आमकां कितें आसा, हाचेर स्टॉप नोटीस एक पंचायतीन काडपा जाय. आमकां एक सस्पिशन म्हूण सद्या तरी एक होल्ड करून तेजें ऑपरेशन. आमी अशें म्हणना की घरांसान येता, कोणा कंपनींसान येता, जे कोण लागीं आसा, सोर्स आसा, आमी पंचायत रेडी आसा स्टॉप नोटीस काडपा. आतां सेक्रेटरी कडेन उलयलां हांव. सो आमकां कितें जाय, ह्या लोकांचो जो जीव आसा तो डेंजरान आसा. सो ह्या लोकांक फर्स्ट ऑफ ऑल ते भायल्यान सांगले ते भाशेन तिका जें दुयेंस मुखार जातलें तें कंट्रोल जावपा ना. सो हें भुरगीं आसा इस्कॉलाची. सो आमी हें केन्ना जाता तितले बेगीन हें स्टॉप करचें. MLA को मागता, जसो तो पर्सनली इंट्रस्ट घेतला तेणें, तेच भाशेन हिंगा स्टॉप जावचें न्हू. आयज सान तेजेर इन्क्वायरी स्टार्ट करची. नुस्तें आतां नुस्तें एक करबट दिसना. पयलो हांगसर कुल्ल्यो, तिगूर आनी व्हाळयो आनी कितें पळय जितलें आसा, धाडी बेश्ट्यो आसताल्यो. आयज एक नुस्त्या दिसना. हेजो अर्थ कितें, हांगसर पेट्रोलियम प्रोडक्ट येयले नंतर कित्याक हेजे पयलू जाल्लो इश्यू. आनी तेन्ना पेट्रोलियम जेन्ना पळय देंवताले, IOTL म्हणटाले आमचे न्हूच. आतां दोनी कंबायन जावं शकता, सिवरेज एज वेल एज पेट्रोलियम प्रोडक्ट दोनी मिक्स जावन आयज हे हो प्रॉब्लम जावं शकता. कित्याक जे तरेन वास मारता, पेट्रोलियम सिवरेजीक घुसले नंतर तो ऑटोमॅटीक कुसतलो आनी वास मारतलो. जो शेळो जाल्लो आहा तो शेळो वेगळे तरेचो, जो जमनी नॅचरल शेळो जावपा जाय तो शेळो ना हांगा. सो आयज इतलें दिसता की जे आमदारान स्टेप घेतला बरें आहा. एक मुखार स्टेप घेवन तेणें ते कार्य करचें. आनी जर खरोखरच सिवरेज टँकर्स जर हांगसर सोडटा जायत तांकां धरून हांव भुरग्यांकय सांगता, सपोज तुमकां मेळटा कोणी टँकर सोडटा ते जाल्यार इन्फॉर्म करचें, ताका आडोवचो, इन्फॉर्म करचें, तांकां लायसन्स कॅन्सल करून लावपाचें. सो हे एक बरें स्टेप. आनी हांव मागता की पोल्युशन कंट्रोल जो आमकां आतां रिपोर्ट दितलो तेजे बरोबर ते ऑयल आहा ते ऑयल चॅक करपा सारकी खंयची ही कॉम्पिटंट ऑथॉरिटी आहा तेंचे कडेन ते धाडून तांकां चॅक करून लावपाचें. तेन्ना कळटा पेट्रोलियम प्रोडक्ट येता म्हणून. पयलीं जाल्यार हे आतां म्हाका डावट पडटा सिवरेज जावपाक शकता. कित्याक कितें थिंग हें येयलें कितें म्हणटा तेका शेड्या भाशेन सारको दिसता. ती सिवरेज म्हाका अशी डावट आहा. कित्याक आमी पयलें वयर दिगा हें आसा आमचो STP प्लांट आसा आनी हो STP प्लांट आहा तो म्हाका दिसता ती कॅपिसिटी चड ना. आनी हो पावसाचो जो हें येता उदक येता हें आतां चड येता उदक. आतां ओके गिमाचें एक चलता तें सिवरेज म्हाका दिसता कितें KLD 750 कितें KLD ते इतलें हें उदक घेवपाक मेळटा, सिवरेज घेवपाक मेळटा, उदक घेवपाक मेळटा. तेजेन वयता ना. हें आतां कितें जालां पावसाचें उदक म्हणल्यार चड जालें तें तितलें तितून सिवरेजीन प्लांटान वचपाचें ना न्हू म्हणून ते डायरेक्ट आतां सोडटा. आतां एकाय ते मेंटेनन्स करपाक तेका डे बाय डे चोवपाक हेंवूय ना. कित्याक म्हाका तिका शॉक जालो. कित्याक म्हाकाय खबर आसना बाबा तिका STP प्लांट आसा म्हणून. जेन्ना हांव तिका सायडीर गेलो तो भितर पडटा सारको आमी तेन्ना पयलो आनी थिंगासर म्हाका दिसता आतां चालू ना तो आतां कित्याक पावसाचें डायरेक्ट तेणी सोडलेलें आसा. आतां हेंच तर आमी ती कंट्रोल केल्लो पूण कंट्रोल केलें जाल्यार ती कॅपिसिटी ना इतली. 750 KLD हें आसा तेका कॅपिसिटी आसा तेजेन वयर तेका जावपाक लागलो. पूण आतां हे पावसा इतले हेजेर जावपाक शकना न्हू. पूण हें म्हाका डावट आतां. म्हाका हांवें 3 दीस हांव कंटिन्यू भोंवता दोंगरांतल्यान ते फोड्यांतल्यान पळोवपाक
पूण पळोवपाक गेल्यार म्हाका दिसता चड करून म्हाका दिसता सेवरेज कोणूय आतां म्हणटाले ते भाशेन कोणूय तरी हांगासर टँकरान हाडून सोडटा हो म्हाका डावट हांव ना म्हणना तरी आसतना आमी गोवा पॉल्युशन बोर्डाक आमी इन्फॉर्म केल्लें काल ताका आमी सॅटर्डे आमी ताका आपयले सॅटर्डे आनी तेणें टेस्टींग केलां टेस्टींग करपाक रिपोर्ट म्हाका विदीन 7 days तेणें दिता म्हणून सांगला आनी हो रिपोर्ट एटलीस्ट आमकां हो रिपोर्ट येवपासून पासून आमकां मातशें पळोवपाक पडटलो हो रिपोर्ट कितें आहा तो मागीर हांव हेजेर आमकां सोल्युशन काडून पंचायताक सगळ्यांक घेवन आमी डिस्कस करून लोकां कडेन डिस्कस करून आमी फॉर्ड करचें पडटलें कित्याक हो इतलो वास येता घेवपाक जायना लागीं आमचे लोकल आमचे भाव भयणां आसा घरां आसा ती वास येता आनी हे वासाक कितें जावपाक शकता हें जावपाक जायना ताका लागून म्हाका जाता ते भाशेन आमी हो रिपोर्ट मेळलो म्हणटकूच ताचेर आमी एक्शन घेतले.